तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सवें आसतलो. यहोशुवाचो पवित्र बूक अध्याय 1 वळ 9. The holy book of Joshua chapter 1 verse 9. Your God is with you wherever you go. भोव मोगाचनो भोव पयस सक्रामेंतांत जेजू हजर जाता आनी आमच्या सांगाता आमी खंय गेल्यार आसतलो म्हणून तो आमकां बसयता. त्या समया जेजूक ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावन त्या आराधनाचे गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत A22 ऑन पेज नंबर 31 पान नंबर 30 आनी 1. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. भक्ती मोना कालत्या काळजा करता तुका नामा. भक्ती मोना खालत्या काळजा करता तुका नामा. करता तुका नामा. जिवितासो उंडो तूं आमकां मोगासो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. जिवितासो उंडो तूं आमकां मोगासो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. तुजो सांगात शेतांव तुजी कृपा लालयतां. तुजो सांगात शेतांव तुजी कृपा लालयता. तरी एक दिसा भोगच्याक तुका आमी यात्रेकता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. भक्ती मोना खालत्या काळजा करता तुका नामा. भक्ती मोना खालत्या काळजा करता तुका नामा. करता तुका नामा. हालेलुया Alleluia, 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 Alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गां तुका, होगळाप तुका, जय जय तुका, स्तुती तुका, आराधना तुका, पदवी तुका, महिमा तुका. हालेलुया, होसाना. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अधिक मोगाच्यान तुमकां हर एकल्यांक देव बरो दीस, कृपेचो दीस, आशिर्वादाचो दीस, बऱ्या भलायकेचो दीस, सुटका सोडवणेचो दीस, कुडीच्या बऱ्या भलायकेचो, मानसीक बऱ्या भलायकेचो, आंतरीक बऱ्या भलायकेचो दीस हांव तुमकां मागतां. आज भोव पयस सक्रामेंता तावन मोगाच्यान सर्वेस्पर देव आमच्या लागीं उलयता जाणवायाच्या बुकाद्वारे. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 2 वर्स 23. जाणवायाच्या बुकांत अध्याय 2 वळ 20 आनी 3. मनशाक अमर जिविता खातीर देवान रचलो. देवान मनशाक आपल्याच सारक्याचो जावन ताका केलो.
पूण देंवसराच्या मोसरान मरण संवसारांत भितर सरलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचेनो आमी जाणा देव आमकां रस्त आसतना ताच्याच सुरपाय असो, ताच्याच सारकें असो, ताच्याच काळज असो, हे कुडको कसो, हे ताच्याच काळज असो जावन आमकां रस्ता मोगाचेनो. आनी आमकां देव रस्तो आसतना आमर जिविता खातीर रस्ता आमी मरा ना मोगाचेनो. आमी केवल ह्या संवसारांत कुडीच्या मरणा वरवीं सासणाच्या जिविताक आमी उतरोवन वेता आनी देवा सांगता सासणाक आमी जियेता. देखून ह्या संवसाराचें जिवीत सासणाच्या जिविताची एक तयाराय जावन आसा. इट इज अ प्रिपरेशन फॉर अ इटर्नल लायफ. देखून ह्या संवसारांत जियेत आसतना मोगाचेनो सर्गींचेरच आमी दीस लावन जियेजय. पूण मोगाचेनो दुश्ट सकत पाताळाचे सकत ह्या आमचे थंयच आसची ती एक खोटेपणाची सकत आमकां असल एक चिंता आमच्या मतीन घालता की आमी मरतले हांव, आमी नासतले हांव, आमी यमकोंडाक वेतले हांव, सासणीक ख्यास्तीक वेतले हांव. देखून मोगाचेन आमी भिरांतीन आनी खाऊ जेणेन भरता. देखून मोगाचेन उडास आमी दोरी जय देंवसराच्या सैतानाच्या मोसरान आमच्या काळजान मनांत मरणाची भिरांत आमकां आयल्या. ही भिरांत आमी काडी जय. देखून बोपय सकरांचें आराधन करतना जेजू लागीं आमी मागया. मोगाचेनो जेजूस उतरां आमच्या काळजान जगोवन दवरया. देखून म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा मनशाक आमार जिविता खातीर देवान रचलो. म्हाका म्हज्या देवान आमार जिविता खातीर रचलो. आपल्या सारक्याचो जावन देवान मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो जावन देवान म्हाका रचला. हांव देवा सोसू जावन आसा. हांव देवाचो भुरगो जावन आसा. हांव देवाचें भुरगें जावन आसा. सांता भक्तां सांगता, आंज बडव्यां सांगता, मोरये माया सांगता म्हाका सासणाक जियोंक आसा, सरगार जियोंक आसा. देवा बापाच्या मुखामळाचो परजळ हांवें पळोवंक आसा. देवान दिवचो गुरव हांवें जोडूंक आसा. ताणें दिवचे मुकुट हांवें जोडूंक आसा. ताणें दिवचे इनाम, ताणें दिवची आशिर्वादां हांवें जोडनो. सासणाच्या सासणाक राजवडकी चलोवंक आसा. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका बापा, जय जय तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. मोगाचेनो मुंदरसून थंयसर जाणवायेच्या बुकांत अध्याय 3 वळ अशें म्हणटा. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 3 वर्स 1. प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. कसलेंच दग्ध तांकां लागचें नात. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्यांची दिसली पूण ती शांतीन देवाच्या हाजेरपणांत आसात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोणी मेल्या जाल्यार मोगाचेनो आमी चिंता ती नांच जाली म्हणून. मोगाचेनो ती नांच जावनात. मोगाचेनो त्या सर्गींच्या दारवांट्यांतल्यान भितर सरन सासणाच्या जिविताक ती गेल्यात. हे संवसारीक भौतीक जिवीत तांचें अंत जालें पूण सासणाचें जिवीत तें आरंभ जालें. आमकांय एक दीस मोगाचेनो थंयसर वचोंक आसा. ह्याच बरवशान ही देवाचें उतरां आमच्या काळजांत जगोवन दवरया. म्हज्या उपरांत सांगा प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. कसलेच दग्ध तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्यांची दिसली पूण ती शांतीन आसात. पूण ती शांतीन आसात. सर्गींच्या देवा बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत आसा. कसलेच दग्ध म्हाका भोगचे नात. ह्या संवसारांतले कश्ट आनी संकश्ट म्हाका नितळ करतात. फुटा गेल्ल्या भांगारा बरी तूं म्हाका पवित्र करताय. म्हाका तूं भाग्यवंत करताय. सासणाच्या जिविताक म्हाका तूं तयार करताय. नास्तीक जावन हांव पिशेपण आपणावचो ना. बगार तुज्या सांगता ह्या संवसारांत शांतीन जियेतलो आनी सासणाची शांती हांव जडून घेतलो. अर्गां तुका बापा, होगळाप तुका जेजू, जय जय तुका पवित्र आत्म्या. तर मोगाचेनो व्हडा संतोषान आनी आनंदान आमी गावया ते स्तुती गायन. जेजू जेजू म्हणून गायतलो. अर्गां स्तुती तुका दितलो. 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 म्हजो जेजू मोगाळतो नवें जिवीत म्हाका दिल्लो.
म्हजो जेजू मोगाळतो नवें जिवीत म्हाका दिल्लो हालेलुया हालेलुया जेजू जेजू हालेलुया हालेलुया जेजू जेजू आजकी जिवितान बुडोना वाचलो हातन व्हंकल म्हाका वूस काडलो पातकी जिवितान बुडोना वाचलो हातन व्हंकल म्हाका वूस काडलो निर्फळ जाल्ल्या म्हज्या जिवितान आशेचें कीन परतून पाकयलो निर्फळ जाल्ल्या म्हज्या जिवितान आशेचें कीन परतून पाकयलो हालेलुया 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 जेजू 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 परत परत आमी पातकांत पडतना जेजू परत आमी कुर्सार किळायता परत परत आमी पातकांत पडतना जेजू परत आमी कुर्सार किळायता तरी जेजू कुर्सा वयलो उठून आपल्या गोपांक घेता आमकां बगसून तरी जेजू कुर्सा वयलो उठून आपल्या गोपांक घेता आमकां बगसून हालेलुया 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 जेजू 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 म्हणून गायतलो अर्गा स्तुती तुका दितलो जेजू जेजू म्हणून गायतलो अर्गा स्तुती तुका दितलो म्हजो जेजू मोगाळतो नवें जिवीत म्हाका दिल्लो म्हजो जेजू मोगाळतो नवें जिवीत म्हाका दिल्लो हालेलुया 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 जेजू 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 हालेलुया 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 अर्घांत का होगळांत का जय जय तुका जेजू जेजू म्हज्या भो मोगाळ जेजू म्हज्या भो दयाळ जेजू म्हज्या भो वर्त्या जेजू पदवेदार जेजू म्हज्या पिडा गुण करतल्या जेजू म्हाका सर्व वस्तू मदक सोन दितल्या जेजू म्हज्या भो मोगाळ जेजू जेजू तुका जावं अर्घांनी होगळाप सासणाच्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या न्हू ह्या हप्त्याच्या सुरवेर 2 दीस गेल्या त्या शनिवारा आनी आयतारा हांगासर व्हडा संख्यान लगभग 50 ICYM यूथ आमच्या DSCचे हांगासर आसले
तांच्या पैकी थोडी जाणां म्हजे लागीं उलयता आसतना मोगाचे न्हू तांचे कश्ट तांचे संकश्ट तांची एकसरपण म्हाका अनुभव जालें. तरणाटे भायल्यान हांसोन खेळोन नाचोन उडोवन ते आसता आसतना आमी चिंता ताका कसलेंच दूख ना म्हणून. पूण दोगां तेगां म्हजे लागीं आयलीं कावन्सिलिंगाक. ती उलयता आसतना ती म्हाका म्हणटात फादर म्हाका भोगता गी म्हज्या जिवितांत म्हजो म्हणलो कोण ना. म्हाका जेन्ना तांकां आवय बापूय आसात भाव भयणी आसात आनी जिवितांत बरी जाणवाय आसा बुदवंतकाय आसा उगडास सकत आसा बरें शिकप शिकोन आसात जायते इश्ट आसात सांगाती आसात तरी तांकां भोगता आपणाचो म्हणलो कोणूच ना. तांच्या आवय बापायचें जिवीती सारकें ना. आवय बापूय झगडटात घरांत. आवय बापायक सारकें काम येना आनी घरांत शांती समाधान ना. आनी इस्कालांत वता आसतना जायती इश्टागात तांणी केल्या थंयसरी तांकां भोगता तांचें म्हणलें कोणूच ना. म्हाका न्हू जेन्ना आमकां भोगता की आमचें म्हणलें कोणूच ना तेन्ना आमचें जिवीत एक भोव वर्त्या काळोखांत अंधकारांत भोव एकसुऱ्या सुवातेर तें आसा म्हूण आमकां भोगता. आमी जुवांचो वांजेल उक्तो केल्यार थंयसर 5व्या अध्यायांत आमी वाचता इन द 5th chapter ऑफ सेंट जॉन. आमी एका आरीच्या पिडेस्ताक जेरुसलेमाच्या देवळांत बेतसादा तळ्या लागीं आमी पळयता. थंयसर तो 38 वर्सां थावन राखून आसा. तळ्याचें उदक देवाचो दूत येवन हालय जाल्यार थंयसर देंवल्यार तक्षण कोण पयल्लो देंवता ताका थंयसर बरी भलायकी लाभता पिडा गूण जाता. थंयसर कितलोसो असंख्यात लोक राखून आसलो त्या तळ्याचें उदक हालचें आनी त्या उदका देंवन बरें जावचें. पिडेस्तांक तांचें म्हणलें मोगाचें मनीस उदका देवोंक आसले पूण ह्या एका मनशाक ताचें म्हणलें कोणूच ना. देखून तो राखून आसलो कोण आपणाक मजत करीत गी म्हणून. पूण तो नेणो आसलो देवूच ताच्या जिवितांत येतलो म्हणून. देवूच मनीस जाल्लो स्वामी जेजू तेनेच्यान पाशार जाता आसतना त्या आरीच्या पिडेस्तान 38 वर्सां तावन कश्ट जाल्यान जेजूचेर दिस्त चैत लायली ना. पूण जेजून ताका विचारलें तुका गूण जावंक मन आसा की. ताका अजाप जालें कित्याक ताची दिश्ट थंयसर तळ्याचेरच आसली तळ्याच्या उदकाचेर आसली. देखून तो म्हणटा म्हाका तळ्याक देंवन बरो जावंक मन आसा पूण उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका उदका देंवयतलो कोण ना. म्हजो म्हणलो कोण ना. मोगाच्यान ताच्या काळजाचें तें दूख ताच्या काळजाची ती दुखांत तांणी मारची ती बोब जेजून आयकली. देखून जेजू म्हणटा हांव आसां तुज्या सांगाता उठ आनी तुजें हांतूण घेवन चल. तक्षण तो पिडेस्त बरो जालो हांतूण घेवन चलोवंक लागलो. वय मोगाच्यान आमच्या जिवितांत जेन्ना आमकां भोगता आमकां कोण ना. मोगाच्यान आमी उडास दवरया आमचो देव आमचो स्वामी जेजू आमच्या सांगाता आसा. यहोशुआच्या बुकांत अध्याय 1:9 तो म्हणटा हांवें तुका फरमायलां न्ही गी धृड आनी थीर राव भिये नाका आनी धैर्यसाणी नाका. हांव तुजो देव तूं खंय गेल्यारय हांव तुज्या सांगाता आसतलो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाच्यान आमचो देव आमी खंय गेल्यारय आमच्या सांगाता आसा. म्हाका म्हज्या जिवितांत भिरांत जाल्ल्या वेळार म्हज्या जिवितांत हांव एकसुरो म्हूण म्हाका भोगिल्ल्या वेळार म्हज्या जिवितांत कोणूच म्हाका ना हांवें म्हज्या काळजांत भोगिल्ल्या वेळार मोगाच्यान त्या स्वामिया जेजूचो ताळो देवाचो ताळो हांवें आयकला. हांवें तुका फरमायलां न्ही गी धृड आनी थीर राव भिये नाका आनी धैर्यसाणी नाका. कित्याक हांव तुजो देव तूं खंय गेल्यार हांव तुज्या सांगाता आसतलो. पळय मोगाच्यान स्वामियाचें हाजीरपण हांवें अनुभव केलां. देवान म्हाका सुटका दिवची म्हाका सोडोवचें म्हाका म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलें सोडोवचें म्हज्या पिडेंतलें ताणें म्हाका निवारचें म्हाका जें कितें जाय तें सगळें वदाक सोडून दिवचें हांवें वैयक्तीक तरान अनुभव केला. आनी तेंच मोगाच्यान हांवें परगट करचें हांवें सर्मावार प्रवचनार सांगचें आनी कावन्सिलिंगा वेळार सांगचें. त्या वरवीं मोगाच्यान कितलेशे जाणांक देवाचो अनुभव जाला. तुकाय तसलो अनुभव जातलो म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी. देखून उडास दवरूं जेजू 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 म्हणून धांवन ताका स्तुती होगळाप दिता आसतना देवाचें हाजीरपण तुज्या जिवितांत तूं अनुभव करतलोय. तो देव तुज्या हर एका गरजांनी पावतलो. ह्याच दिसांनी एकल्यान हांगासर येवन कितली अपुर्बायेची साक्ष सांगली. 22 वर्सां तावन ती भयण कश्टाता. 22 वर्सां तावन कॅन्सर पिडेतावन पयलें तें ब्रेस्टान तें कॅन्सर जालें ब्रेस्ट काडलें. ताज्या उपरांत ब्रेस्टाच्या भरयांनी थंयसर कॅन्सर जालें. ताज्या उपरांत लंग्सा गेलें. ताज्या उपरांत
घर बाग गेलें ताजे उपरांत ताजे वयर आसल्या ओवरीसा गेलें कुडीच्या जायत्या विश्वांनी जायत्य सर्जरी करचे पडले आनी तेन्ना तिका बगलें आपण अशें म्हणलें कोणूच ना पूण मोगाचें न्हू जेन्ना रेतेरेंत तेणें देवाचो ताळो आयकलो हांव तुजो देव तूं खंय गेल्यार हांव तुज्या सांगात आसा कोणीय तुज्या सांगात ना म्हूण तूं चिंती नाका हांव तुज्या सांगात आसा तूं म्हजें तूं म्हजो देवाचो ताळो तिका आयकलो आनी ती म्हणटा तिका बऱ्यांतले बरे दाक्तेर मेळ्ळे बऱ्यांतले बरे बरे नर्सां मेळ्ळी बऱ्यांतले बरे चिकित्सा मेळ्ळी बऱ्यांतले बरे मनशांनी तिका कुमो केली कुटुंबाच्या समेस्तांनी तिची अपुरब्याची सेवा केली हांसून हांसून मोगाच्यान तिची पिडा ती सोसून आसा आज ती बरी जाल्या ती म्हणटा हांव जिवंत आसा जाल्यार तें एक वर्तें अजाप विजमीत वय मोगाच्यान देव आमच्या सांगात आसा जाल्यार केदे वर्ती अजापां विजमीत आनी आसऱ्यां घडटलीं तुज्या सांगाता देव आसा हाचो अनुभव तूं कर वय काळजांत हांव जेसूचो अनुभव कर जेजूक सांगता मोगाच्यान आमी गावया जेजू जेजू म्हणून गायतलो अर्गां स्तुती तुका दितलो म्हजो जेजू मोगाळ तो नवें जिवीत म्हाका दिल्लो जेजू जेजू म्हणून गायतलो अर्गां स्तुती तुका दितलो जेजू जेजू म्हणून गायतलो अर्गां स्तुती तुका दितलो म्हजो जेजू मोगाळ तो नवें जिवीत म्हाका दिल्लो म्हजो जेजू मोगाळ तो नवें जिवीत म्हाका दिल्लो मोगाच्यान आज जो कोण जनान दिवस आचरसून आसात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी तांकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा 14th बर्थडे अन्वित डिसोजा तालापाडी फेलिक्स डिसोजा मारिना डिसिल्वा सुरतकल काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात स्टेला लसरादो एंजेलोर वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ जेन एंड मोजेस पुणे विन्सेंट जोसेफ आनी प्रिमा डिसिल्वा मुल्की देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमीत आनी आसऱ्यां दैवी कोलोरेतीन मंदिराद्वारे तांणी अनुभव केल्यान रोशल डी अल्मेडा आनी मीरा पिंटो वसंत आनी मारिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर अनुषा सेल्मा आनी निशाल मोंतेरो फॉर रिसिवींग मॅट्रिमोनियल सॅक्रमेंट बरी सैरीक जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ दितात काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत आपल्या कुटुंबाचो सांदो बरो जायना म्हण चिंतिल्लें बरो जाल्ल्या पासत व्हड एका अवघडान देवान निवारलेल्या पासत परिक्षेन विशय जावन IELTS OET एग्जामान पास जाल्ल्या पासत थंयसर न्यूझिलंड वचून काम करन दिसपडतो ग्रासण सगळें रीण फारीक करून देवान फाव केल्ल्या पासत आपणाचें काम वेचार आसलें थंयसर ऑस्ट्रेलियांत देवी कोलोरेतीन मंदिराच्या आराधनांनी मिसाचें बलिदान पळयल्या उपरांत आनी थंयसर देवाक उलो मारल्या उपरांत त्या व्हड अनवरांतले देवान निवारण आतां नवें काम दिवन परमनंट विजा मेळोन थंयसर रावंक देवान फाव केल्ल्या पासत तशेंच USA जावन फाटीं येवचार आसले पूण देवान ताका नवें काम फाव करन नवी विजा मेळिल्ल्या पासत परमनंट रेसिडेन्स मेळिल्ल्या पासत आनी व्हड एका आकांतांतल्यान देवान निवारलेल्या पासत घर जागो मेळिल्ल्या पासत आनी दिल्ले पयशे वेळार पाटी मेळिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू संतोषान आनी आनंदान गावया जेजू जेजू म्हणून गायतलो जेजू जेजू म्हणून गायतलो अर्घा स्तुती तुका दितलो जेजू जेजू म्हणून गायतलो अर्घा स्तुती तुका दितलो म्हजो जेजू मोगाळ तो नवें जिवीत म्हाका दिल्लो म्हजो जेजू मोगाळ तो नवें जिवीत म्हाका दिल्लो तर मोगाचें विविध त्या पासती आमी भक्तीपणान मागया रोशल डी अल्मेडा आनी मीरा पिंटो हांच्या विशयीच ते पासत आनी जेसू बाळकाच्या मानाक ती अर्घ आनी होगलापी दितात आनी तशेंच परिक्षेन भुरग्यांनी पास जावचे पासत
काजारी जिवीत बऱ्या तरान जावचे पासत घोवा बैला मदें असले मनस्ताप सगळे पयसरून तांणी माया मोगान जियोवचे पासत बरी सैरीक जावचे पासत आनी भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत भुरग्याची पिडा गूण जावचे पासत दोळ्यान दिसना भुरग्याक बरी दीस येवचे पासत ऑटिझम पिडेंतले भुरग्याक गूण करचे पासत मानसीक पिडेंतले त्या भुरग्यान बरें जावचे पासत आनी परिक्षेंत पास जावचे पासत आनी परगांव वचोंक वेळार विजा मेळचे पासत दुबय गेल्यान थंय बरें काम मेळचे पासत थंयसर वय परमनंट रेसिडेंस मेळचे पासत आयर्लंडांत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळचे पासत काजो जावंक आयकनातल्या पुतान काजो जावंक आयकोवचे पासत तशेंच दुवेनी काजो जावंक आयकना काजो जावंक आयकोवचे पासत आनी वेळार काजारचो सक्रामेंत जोडून कुटुंबात जिवीत जियोवचे पासत घर बांदूंक सोर केल्या थंयसर अडकळी आयल्यात अर्द्यार रावलां ती अडकळ पयसून घराचें काम वेळार पंताक पावचे पासत घराचें उक्तावण जावचें पासत काजाराचें कार्य आसात पावसाची या खंयच्या स्तराची अडकळे नासलें बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागोवंक उलो दिला आमी सांगाता मेळोन म्हणया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या सांगाता मेळोन आमी गावया जेजू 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 म्हणून गायतलो जेजू जेजू म्हणून गायतलो अर्गा स्तुती तुका दितलो जेजू जेजू म्हणून गायतलो अर्गा स्तुती तुका दितलो म्हजो जेजू मोगाळतो नवें जिवीत म्हाका दिल्लो म्हजो जेजू मोगाळतो नवें जिवीत म्हाका दिल्लो मोगाचें आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालगाड्यांचे आत्मे साल्वार जावचे खातीर मागया पीटर जॉयस डिकोस्टा तर्फेन सर गरजेवंत पुलकंतल्या आत्म्याचो उडास करता पालदाने तावन पुलकंतल्या आत्म्याचो उडास करता बेठिना डिसोजा तशेंच शांती प्रिया आनी कुटाम डेनिस देवादीन डेनिस मात्यास बचपे देवादीन शॉन डिसोजा मार्सेल वाज आनी लुसी वाज बोरिविली लुईस डिकोस्टा आनी लुईस लेविस डिकोस्टा आगस्टिन डिसोजा आनी सेलिन डिसोजा जुलियाना डिसोजा पुलकंतल्या आत्म्याचो उडास करता हिल्डा मस्कारेनस रोच गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता हिल्डा मस्कारेनस तशेंच मस्कारेनस गेल्या कुटुंबांतलो उडास करता हिल्डा मस्कारेनस देवादीन बेनेडिक्टा डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा जुलियाना आनी जॉन क्रास्टा मॅगदलीन लोबो किन्नीगोळी डेविड बस्त्यांव डिसोजा अंजलोरू हाचें बर्थ एनिवर्सरी कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता लॉय आनी ओलिविया देवादीन सिरिल आनी जेसिंता आगेरा वामंजूर पिंटो मोंतेरो मेंडोन्सा मत्यास आनी डिक्रूस गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता आर.सी. मोंतेरो कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता जुलियट डिसोजा अत्तावार देवादीन फ्रेडरिक डिसोजा लॅन्सलेट डिसोजा जसिंता रेगो मेरी रेगो फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ दुल्सिन मार्टिस बेनेडिक्टा डिसोजा आनी हिल्डा डिसोजा आनी ऑस्टिन ऑस्वर्ड डिसोजा चार्ल्स डिकोस्टा आनी मेरी डिकोस्टा आनी कोनी डिकोस्टा कुलशेकर रॉबर्ट फर्नांडीस कॅलिस्टस फर्नांडीस आनी रोजी फर्नांडीस आनी अनिल फर्नांडीस मिलाग्रीस अम्ब्रोस डिसिल्वा आयरिन डिसिल्वा रॉय विजय डिसिल्वा आनी जॉयल दीपक डिसिल्वा कॉर्डेल जेरोम डिसोजा ॲग्नेस डिसोजा आनी जेन ॲलिस डिसोजा सिर्सी आनी निर्मार्गा पिंटो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता विल्मा मेंडोन्सा सिक्वरा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता राजेश मेंडोन्सा देवादीन जुलियाना डिसोजा सांताक्रूज पुलकंतल्या आत्म्याचो उडास करता मेघना ईडल पिंटो देवादीन विन्सेंट फ्रँक जोसेफ फेरेरा कुलशेकर मार्टिन लोबो वामंजूरू फॉस्टीन आनी फिलिप डिसोजा अड्डूरू कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता सुनीता सिक्वेरा कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता पीटर कार्डोजा उडपी कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता पीटर जॉयस डिकोस्टा पालदाने पुलकंतल्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट सासनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशाचेर फांगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस बावतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन आमी दिमयेर पडया बोपय सक्रामेंताचे दिसकाल नमस्कार करया ताचे आशिर्वाद आमी चडया ओ सॅक्रमेंट मोस्ट होली O sacrament most holy, O sacrament divine.
divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Praise the Lord. Praise Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मुझे नाम स्टैनी मुझे गांव बॉलर का आता हूँ बेलमान रहता हूँ बेलमान तो नहीं लाएगी बेलमान तो नहीं ला आज अपने 5 फीट ये उन्होंने शख्स जी लाएंगा वही आज पता नहीं सोवी शख्स कितने मिला थे मुझे दोनों जी व्यक्ति चाह 1 तारीख एक 7 तारीख दोनों जी डिस्ट्रिक्ट के लिए मगर उडुपी अज्जरगढ़ आस्पत्रे गले त्याच्यापर्यंत डॉक्टरांनी MRI काढली एका डॉक्टरान ग्लुकोमा मुळे मग CT स्कॅन काढले ताणे तुका सिरांची पिडा आणि तुका वाटी जमणालो मग एकलो डॉक्टरान सांगले तुका वाटी कमणालो मागीर तुका ऑपरेशन करूंक जायना तुका जास्त दवरले जायना 2 दीस येना तुवें 3 म्हयने कोर्स करचे 3 म्हयने कोर्स केल्या उपरांत तुजी दिश्ट तुका इल्ली पाटी येवंकी परत देवाचे दयेन तूं देवा कडेन माग तुका तूं बरो जातोली तुका दिश्ट येतली आनी 3 म्हयने उपरांत तूं ये आनी कशें जाता पळय म्हणून आमी सांगता म्हणलें हांव 3 म्हयने उपरांत परतें गेलो परतें गेल्या उपरांत म्हाका सांगलें तुका ऑपरेशन करूंक जायना तुका माणिपाल हांगा केमिस्ट्रीक ना जाल्यार वेल्लोका धरता थंय वचून थंय सर्जन येतात सर्जन आयल्या उपरांत तुका सांगता म्हळें हांवें सांगलें देवा गुलाम म्हटलो म्हजो जेजू आसा वयस तो म्हाका बरो करतलो आनी म्हाका खंय वचना हांव म्हूण सांगलें देवाक सहस्रांती करूं साद म्हणून चिंतलें आनी जॉब अवस्वर पट्टी 2 आनी 2 ताणें सांगल्या वरी सरेस्वर देवा तूं सक्ती करूं सांगताय हें हांव जाणा म्हणून ताणें मागल्या वरी हांवें हें मागलें A13 संतोषाची गीता गावून की तुझी गास्ताव सोम्या भक्तीन उर्बे गायन करू स्तुती तुझी गायताव धनिया शेळयो आमी तुझ्या हिंडाच्यो राखून सदांच बरी एकवट आमचो शेळया खातीर आपल्या जीव दिवसो गवळी तूं विज्ञान वारांनी राखसो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू आज आमी भाग्यवंत मार्टीन टोर्स गांवचो हाचो उडास आमी करता हो एक धर्माध्यक्ष जावन आसलो मठवासी जावन आसलो दुर्बळ्या धाकट्यां खातीर आपलें जिवीत समर्पिल्लो व्यक्ती जावन आसलो तर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमी देवाची कृपा आमी जोण घेवया दुबळ्या धाकट्यांतय आमी उदार जावच्याक आपलें आसलें दान धर्म करच्यांत आनी हेरांची सेवा साकरी करच्यांत आमी सुटसुडीत जावं आनी सदांच देवाच्या हाजरपणांत जियोंक देवाची कृपा आमी जोण घेवया
आमची पातकां आमची अस्कत काय वळखून घेवन देवा कडचें बक्षणे आमी मागया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. सर्गींच्या बापा भगवंत मार्टीन धर्माध्यक्षाच्या जिवितांत तशेंच मरणांत तुका महिमा मेळ्ळी. तुज्या कृपेची विस्मिता आमच्याय काळजांनी करून दाखय आनी जावं जिवितांत जावं मरणांत तुज्या मोगाच्या एकवटांतली मेकळी जावंक आमकां केदींच निर्मूळ नाका. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. जन्मायेच्या पुस्तकांतलें वचप. देवान मनशाक अमार जिविता खातीर रचलो. आपल्या सैमाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो. पूण देवसाराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें आनी ताचे अधीन आसलेल्या सकटांक ताचो अनुभव मेळटा. प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दगद तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्ल्यान तशी दिसली. तांचे भायर स्वरूप एक निर्भाग आनी आमचे तांचो वेगळो आसार एक सत्यानाश कसो दिसलो. पूण शांतीन आसात. मनशाच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगोवंक मेळ्ळी तरी आमार जिविताचो पूर्ण बरवसो तांकां आसलो. थोडेच कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो. कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा सवे आसोंक ती योग्य म्हणून तांकां दिसून आयलें. भांगार उज्यान घालून तपासतात तशें ताणें तांकां तपासली आनी होम बलये परी तांकां मानून घेतली. तांचे जरतेच्या दिसा ती परजळटली. सर्व्या मदल्यान किटा परी ती धांवतली. ती राष्ट्राची नीत करतली आनी परजांचेर राजवट चलयतली आनी सर्वेस्पर ससनाक तांचो राय जातलो. ताचेर पातयेतल्यांक हें सत समजतलें आनी ताचेर विश्वास दवरता ती ताचे सवे मोगान जियेतली. कित्याक ताणें विंसून काडलेल्यांक कृपा आनी दया लाभतली. देवाचें उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वखाण स्तुती कळनासतना म्हज्या वंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक ओडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. सर्वेस्पराचे दोळे नितीवंताचेर आसात आनी ताचे कान तांच्या उल्या उक्ते आसतात. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाट करता. संवसारांत तांचो उगडास आळवण सोडटा. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. नितीवंताचे बोबेक सर्वेस्पर काण दिता आनी सर्वय कश्ट अनवरांतली तांकां निवारता. कंती दुखीन बरवतल्यांक सोमी लागींच आसा. बरवसो खणलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतार पाळटा म्हणटा सोमी. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येता.
Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालोकाप्रमाणे समया जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सम्या. तवळ जेजू धर्मदूता लागीं म्हणालो, तुमचे मदल्या एकल्यान जोत आंबडूंक वा बकऱ्याक सोरोंक म्हण एक साकर दवरलो म्हण चिंत्या. तो कामां थावन फाटीं येतस वेग्गीं वस आनी जेव म्हणून धनी ताका सांगितवे. तशें म्हणच्या बदलाक वस म्हजें जेवण तयार कर, पेंगटाक बांदून म्हजें जेवण जायसर म्हाका वाडूंक राव आनी उपरांत तूं जेव म्हण तो म्हणटा न्हयवे. आपणें फरमायिल्लें केल्ल्या खातीर त्या साकराचो तो कांय उपकार बावडटा गी. तशेंच तुमकां फरमायिल्लें सक्कड करून जातच तुमी म्हणाचय, कितें म्हळ्यार आमी साकर आमी करी जाय आसलें तें मात्र आमी केलां. देवाचे उथ वाकणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाच्यानो, आज भाग्यवंत मार्टीन डी टुअर्स हाचो आमी उडास करता. हो टुअर्स गांवांत जल्मालो मार्टीन. 4थ्या शतमानांत तो जियेलो. 316 इस्वेंत जल्मालो तर 397 इस्वेंत तो मरण पावलो. तो एक अक्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मालो. पूण 15 वर्सांच्या प्रायर जसो तसो बापूय शिपाई जावन आसलो, तो एक शिपाई जाता. शिपाई जावन तो वावरता आसतना एक फावटी तो एका भोव दुर्बळ्या व्यक्तीक पळयता. सांजेच्या वेळार हिवांच आंकुडचें ताका सारकें ऊब दिवची वस्तू रानांतली त्या भिकाऱ्या लागीं. आपणाचोच दोगलो काण त्या भिकाऱ्याक तो न्हेसयता. अशें भिकारीक ऊब मेळटा तो वाचता. पूण हो मार्टीन विशेश कश्ट जाता, हिवांत आंकुडता आनी तो घरा गेला. उपरांत तो राती न्हिदता आसतना ताका स्वप्नांत सोमी जेजू दिसता. सोमी जेजू ताणें दिल्लो तो दोगलो न्हेसोन आसा आनी त्या सर्गीच्या परजळाच्या आनी महिमेच्या त्या दर्शनांत जेजू मार्टीना लागीं उलयता. जंय दोगलो तुवें दुर्बळ्याक थंयसर हिवान आंकुडतेल्याक दिलोय, तो म्हाकाच तुवें दिलोय. अशें जेजूचो अनुभव जाल्लो मार्टीन संपूर्ण तरान बदलता. दुर्बळ धाकट्यांच्या सेवेक आपणाकच तो समर्पण दिता. आनी उपरांत शिपाई जावन घरा फाटीं आयिल्लो तो ताच्या भावार्था वरवीं ताचे आवयकी भावार्थाक येवंक क्रिस्तांव जावंक तो कारण जाता. ताच्या बापायच्या परिवर्तनाक हर प्रयत्न करता. ताच्या कुटुंबाच्या हर एकल्याच्या परिवर्तनाक आनी जायत्या लोकांच्या सेवे खातीर आनी तांणी जेजूक वळखोवच्या खातीर आपलें जिवीतच तो समर्पण दिता. आनी उपरांत ताच्या जिवितांत तो भाग्यवंत सांत सिरिलाचो पाटलाव करून ताच्या सांगाताच रावता. जेन्ना सिरिलाक बहिश्कार मेळ्ळो, तो एक मठवासी जावन एकसुरो जियेलो. ताच्या सांगाता मार्टिनी वचून एकसुरो थंयसर त्याग सॅक्रिफिसाची उपवासाची दवणवणेची जिवीत तो जियेता. उपरांत सांत सिरील फाटीं येता आसतना मार्टिनी फाटीं येता. उपरांत ताच्या भाग्यवंतपण पवित्र सभा स्विकार करून ताका धर्माध्यक्ष करता. पूण जिणीभर तो विशेष त्याग सॅक्रिफिसाची मागण्याची मठवासी जिणी तो जियेता. दुर्बळ्या धाकट्याच्या सेवे खातीरच आपणाकच तो समर्पण दिता. देखून ताच्या जिविताच्या काळारच जायतीं अजापां विजमितां जालीं. असलीं अजापां विजमितां देवान ताच्या मारिफात केली. न्ही जावन सांता भक्तांनी अजापां विजमितां करची न्ही, देव तांच्या मारिफात अजापां विजमितां करता. देखून आमच्या जिवितांत आमी आमकांच देवाक संपूर्ण तरान समर्पण दिजय. देवाच्या हजरपणांत आमी जियेजय. देखून आयच्या वांजेलांत समी जेजू म्हणटा, आमी देवान दिल्लें तें आदेश, देवान दिल्लें तें फर्माण आमच्या जिवितांत आमी तें जारी करीजय. आमी एका साकरा बरी वावरून अकरेक आमी म्हणाचय, कितें म्हळ्यार आमी साकरच सय. आमकां जें कितें फरमायलां तें मात्र आमी केलां. पळय मोगाच्यानो, देव आमकां ताचो भुरगें जावन स्विकार करता. तर ह्या संवसारांत देवान फरमायलें तें आमी करीजय. सेवा साकरी करून जियेजय. कित्याक आयचो पयल्यो
पयलें वाचप म्हणटा जाणवायेचो बूक म्हणटा मोगाच्यान देवान आमकां ताच्याच सारक्याचे ताच्याच सुरपायाचे जावन रचलां आमार जिविता खातीर रचलां तर भाग्यवंताचे मनीस जे कोण देवा खातीर जियेतात हेरांच्या साखरे खातीर जियेतात तांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात ती मरणांत सासणाच्या जिविताक आमी उतरोवन वेतल्या ह्याच भरवशान मोगाच्यान आमी जिवया असलो भरवसो आमच्या काळजांत सदांच जिव आसूं दी आमेन. गीत नंबर C22 C22. कानिको ये बापा भेटैता वास्तुका स्वीकार करिये बापा उंड्या वायना संगी भेटैता ही देणी मानून तुगे ये बापा स्वीकार स्वीकार कर बापा कानिक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंब जीवन आमचे नंदन कर स्वीकार स्वीकार कर बापा कानिक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंब जीवन आमचे नंदन कर. भावा भयणीनो आमी भेटोवचे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवान सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हातूंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या आदाबाद सर्वेस्पर म्हणून घेव. सर्वेस्परा देवा भाग्यवंत मार्टीन असो उगडास करून तुका आमी वप्ताव ती देणी तूं पवित्र कर सगळ्या आमच्या बऱ्या वायटा मदें आमचें जिवीत तुज्या खुशा प्रमाणे चलोवंक आनी ह्या बलिदाना वरवीं आमकां बोळ मेळोवन दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो तुमचे सवें आसूं आमची काळजां आमी उबारुया आमी ती सवें उबारता सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी दिन वाचुया वैश्य आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारा आनी शासनाच्या देवा सर काळी आनी सर ते आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो सांत मार्टीन तुज्या भक्ताच्या मानाक हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धैर्य दिता तर ताची शिकवण आमची गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळताय देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वै बाबा ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसुंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा
भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा ह्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर आमच्या गवळी बापा आनी समेस्ती आसा की वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रितीमुखांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त मालगाड्यांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे परसळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत धनभूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फर्नांडमेंट्स यासवडीच्या त्या माटतेर सांता भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सडनराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें तें मागणें आमी भक्तीपणी म्हणोया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. बडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमची सवय आसो. तुमचे सवय आसो. माय मग असो गुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रगत आमी सेवता आमचे जर्ती आनी ख्यास्त आडीन जावं, पूण तुज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर E21 E21. काळीस मुझे भरला बड़ा संतोषा, जीवन पावन झाला तुझ्या येण्या. दिता अर्गा तुका भक्ती नानी माना, क्रिस्ताराया
दी म्हाका तूं समाधान. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोपोई सक्रामेंतांत सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. काळजांत तूं आयलाय. देवा बापान दिल्लें देवा बापान तें दिल्लें. मीस हांवें जारी करूंक आसा. जारी करूंक हांवें हेरांची साखरी करूंक आसा. करूंक आसा. हे हांवें विश्वासीपणान करूंक करूंक म्हाका तुजी कृपा दी. कृपा दी. अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका जेजू. होगळाप तुका जेजू तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. जय तुका जेजू. प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा एकवटाच्या जेवणांत तुवें आमकां बसून घट केल्याय. जशें भाग्यवंत मार्टिनान आपल्या जिणयेंत सदांच तुजी खुशी मोगान मानून घेतली तशें आमी सर संगतीनी तुका महिमा दिवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. प्रिय ಸಹೋದರ ಸಹೋದರರೇ, ಈ ವಾರದಲ್ಲಿ ಗುರುವಾರ ನವೆಂಬರ್ 13ನೇ ತಾರೀಕು ಸಂಜೆ 4 ಗಂಟೆಯಿಂದ ವಿಶೇಷವಾದ ಕನ್ನಡ ಧ್ಯಾನಕೂಟವಿರುವುದು. ಸ್ವಸ್ಥತೆಯ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಇರುವುದು, ಬಿಡುಗಡೆಯ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಇರುವುದು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ಅಭಿಷೇಕದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಇರುವುದು, ಆಂತರಿಕ ಸೌಖ್ಯದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳು ಇರುವು. ಶುಕ್ರವಾರ, ಶನಿವಾರ, ಆದಿತ್ಯವಾರ 16ನೇ ತಾರೀಕು ಮಧ್ಯಾಹ್ನದವರೆಗೆ ಈ ಧ್ಯಾನಕೂಟ ಇರುವುದು. ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಬಂದು ದೇವರ ವಿಶೇಷ ಆಶೀರ್ವಾದಗಳನ್ನು ಪಡೆಯಿರಿ. 13ನೇ ತಾರೀಕಿನಿಂದ 16ನೇ ತಾರೀಕಿನವರೆಗೆ ಬ್ರದರ್ ಆಂಟನಿ ರಾಜ್ ಹಾಗೂ ಬ್ರದರ್ ಶಿಜು ಥಾಮಸ್ ರವರು ಈ ಧ್ಯಾನಕೂಟವನ್ನು ಬೋಧಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ಡಿವೈನ್ ಕಾಲ್ ಸೆಂಟರ್ನ ಗುರುಗಳು ಕೂಡ ಇದ್ದಾರೆ. मगाच्यानो कोंगणेंत विशेष सुटकेची, आंतरीक बरी भलायकेची आनी देवाच्या आशिर्वादांची वर्त्या महिमेची रेतेर आसा. सुखानाकात तुम्ही येया, कुटुंबाचारा सांगात येया, शेज समारा सांगात येया, इष्टा मंत्रा कापून हाडा. नोव्हेंबराच्या 20 तारखेर ब्रेस्तारा संजेर 4 वरार येवन पावा आनी आयतारा दनपारां 1 वरार ही रेतेरीच अखेर जाता 20 आनी 3 तारखेर. मगाच्यानो तुम्ही येया, हेरांक आपण हाडा आनी विशेष दैवीक आशिर्वादान जोड घेया. आनी ती कुटुंबाची रेतेर आसा, काजारी जोड्यांची विशेष रेतेर ही तरी मोगाच्यानो केदेंच विसरा नाकात. ह्या नोव्हेंबर म्हयन्याच्या 28, 29 आनी 30 तारखेर 28, 29, 30 अपुर्बायेची रेतेर शुक्रार, शनिवार, आयतार सकाळीं तावन सांजे पर्यंत ही रेतेर आसतली. राती रावचेंच म्हणना, पूण रावता जाल्यार हांगासर अवकाश आसा. फोन करून आमकां रुमा आमानात करा. 28, 29, 30 सिस्टर सेलेस्टीन ती काजारी जोड्यांक विशेष तरान कावन्सिलींग करता. ती हांगासर रेतीर प्रवचन दितली. तिचे सांगाती आसतले. सांगाता दैवीक रेतीर म्हणटा ह्या जागी आसतले तुमकां कावन्सिलिंगाक बरो अवकाश. परवा सोनवारा तरी मोगाच्यानो सुखान आसतना येया. सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत रेतेरी उपरांत हांगासर कावन्सिलिंगाक अवकाश आसतलो. वचोन येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर F8. क्रिस्ता संगी समकया संसारा, बरी खबर परगट्या सरलोका. प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजा, उतरान करणे सागजिव्या क्रिस्त्राया. भाऊ बहिणी परी एक पोटान एक कुटुंब जावन जियेव्या, एक कुटुंब जावन जियेव्या. आमच्या कुटुंबात आमचे भोवती क्रिस्ताचे रास परगट्या, क्रिस्ताचे रास परगट्या. मोगान सेवेन स्वार्थ विने जीवन आमचे जियेव्या, जीवन आमचे जियेव्या. अनवारांनी समस्यांनी सोम्याचेर मात बरबोसया, सोम्याचेर मात बरबोसया. क्रिस्ता संगी समकया संसारा, बरी खबर परगट्या सरलोका. प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजा, उतरान करणे सागजिव्या क्रिस्त्राया. मोगाळ पुता सवे आमकां मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.